बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सुमियाच्या दुर्वेस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवय हासो. आयच्या वाचपान जेजू देव तेंपलान 3 दीस फाटी रावता. ताची आवय बापूय 3 दिसाची वाट चलून गांव घरा वेतात. जेजू सांडल्या म्हूण कळतोच परत सोदीत देव तेंपलांत येतात. जेजू मेल्ल्या उपरांत जें कितें घडलोलें आनी जें कितें भुरगो जेजू उलयलो ती उतरां मारिया माय आपल्या काळजांत दवरता. लुकाचो ओवेसवर 2 वोळ 50 आनी 1 हातूंत आमकां अशें मेळटा. ताची आवय ह्यो सगल्यो घडण्यो आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली. आयज आमी आ लेडी ऑफ हश वो ओगेपणाची सायबीण तिच्या गुण्याचेर नियाळ करता. सायलन्स इज गोल्डन ही वोळ आमी आयकल्या. उलयनासतना उलोवप वो आमच्या ओत्मीक ओगेपणांत देवाक आयकप, ओगेपण सांबाळून शिस्त हाडप, दुसऱ्यांची नांव वो खबरो करच्या ताळण्यांत पडटा तेन्ना ओगेपणीन उतरां विचून काडून उलोवप हें करूंक मारिया माय आमकां आदार जाता. तर ह्या मिसांत आमची
उतरां सांबाळून उजार करूंक आनी उगेपणीन सगळीं काळजांत बाळगून दवरूंक आमकां आदार आनी बोळ मागतना उतरां उलोवपान शिस्त सांबाळूंक मारिया आमकां आदार ह्या विशयाचेर नियाळ करुया. आनी मिसान फावती बरी वांटेकींची खातीर आमचे पातकांची दूख धरया. जे वेळार आमी ओगेपण सांबाळूंक जावं आमच्या खासगी जिवितान आमच्या कुटुंबान वो जे सुवातेर आमी आसा ते सुवातेर ओगेपण सांबाळूंक आमी विसरल्या. ओगेपणाचो अर्थ आमी ओळखून घेवचे सुवातेर आमच्या जिवितान सगळो बोबाड जावं आवाज हाका आमी चड लक्ष दिला. देवा लागीं बोक्षणे मागुया. Spirituality of silence is a journey towards God. सोम्या जेजू तुजेर जुदेवानी फॉर्मोन मारलें तेन्ना तूं उगी रावलोय आनी हे पोरी तुज्या बापान फॉर्मायला तें करूंक तुवें पावल मारलें. जायते फावटी आमचेर फॉर्मोन पडटा तेन्ना ओगेपणां ताचेर जोयत वचचे सुवातेर आमी आमच्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी झगडल्या. आमकां बोगोस. सोम्या काकलुतकोर. सुमिया काकुतकोर. Silence is the womb where words that are true are born. क्रिस्ता जेजू कुसवो एक ओगेपणाची उतरां. एक भुरगो कुसव्यान ओगेपणी उलयता. आवयचो आवाज सोजमोता आनी ओगेपणी आवयक आयकता. जायते फावटी दुसऱ्यांक ओगेपणी आमी आयकुचे सुवातेर आमी आमचें उलोवप केलां. तांचेर फॉर्मोन मारला आनी दुसऱ्या भावा भयणींक आयकूंक विसरला. आमकां बोगोस. क्रिस्ता काकलुतकोर. क्रिस्ता काकुतकोर. Do not badmouth others. सोम्या जेजू ओगेपणांत रावूंक आनी काळजांत सगळें बाळगून दवरूंक तुजी आवय आमकां शिकयता. पूण जायते फावटी आमी दुसऱ्यांच्योय गजाली केल्यात. नांव विबाडलां. सोत आसा तें फोट केल्या. सोत जाणा जावन दुसऱ्यांच्या सांगण्यान आमी फोटीक गवाय दिल्या. आमकां बोगोस. क्रिस्ता काकलुतकोर. क्रिस्ता काकुतकोर. सगळ पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणच्या जिविताक पावूं. ह्याचे नोवेन दिता आमची भयण मारिया विक्टोरिया स्वारीस आयज तिका सोंपल्यार 2 वर्सां भरतात. देवान तिच्या आत्मेची काकूत करून आमी मागुया. तशेंच ही मिसाची मांडावळ करता ऑल्टर सर्वर्स तांचे पासून तुमी मागता. देवान तांकां भोव करून ओगेपण सांबाळपाचो ओगूण तांच्या मोतीन घालपाक. आनी आयज आमी केच भाशेन मागुया ग्रेगोरो एस्त्रोस आमचो भाव मायना मानशे रावपी आमच्या कांदिलेल्या कॉपिलाचो कॉन्फरन्सचो प्रेसिडेंट सिंधा भायर आसा हॉस्पिटलांत ICUंत. देवान भोव करून सायबिणीची मोसूद ताका मागुया आनी सोयनारा तो येवंक. आनी भाशेन सायबिणाचे मिनोतीन आमच्या मागण्या वरवीं देवान ताका मरणांतलो वाटावंक ताचे पासत मागुया. तशेंच पेरपेत सुवारीस आमची भयण पेरपेत आब्री आमची भयण ही बी ICUंत आसा. तिकाय बरी भलायकी मागता. आनी पेदाद ही आमची भयण मायना मानशे रावपी ती बी हॉस्पिटलांत आसा. तिकाय बी पेकोणी मागता. आनी आमच्यो खासगी गरजो आमी फुडें घालया. भोव करून जेन्ना आयजतान आमी ही नोवेनां सुरू करता ह्या नोवेना वरवीं आमकां कितें मागता सायबीण लागीं कसली देणी मागता ताजो उगडास करुया. प्रार्थुया. काकुत्सरा बापा आमी भोव वस्कोत भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या आवयचो उगडास काडटना तिचे विनवणेन आमच्या अस्कोतायेन आमकां बोड दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता.
आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव तुझे सगळे पवित्रात्म्याच्या कोणाची येता राजभोग चलयता सासणेच्या सासना बाग्यो जाकोबाचे चिटी वेले वाचप. म्हज्या भावा भयणीनो, तुमचे मदले चडशे गुरू जावं फुडें सरूं नाकात, कित्याक तशें आमी अदीक खोर नितीक सापडूंक शकता म्हूण आमी जाणाव. खरेंच आमी सगळीं जायते फावटी चुकी करता. सोबदान केन्नाच चूक करिना तो मनीस सोपून आख्खी आपली कूड ताच्यान दमोवंक जाता. आमकां मानवता तें करूंक एकदां गोड्याच्या तोंडान लोचोन घालें म्हणटोच ताची सगळी कूड आमच्या आदीन करूंक जाता. होडी पळयात केदी व्हड ती जावं, कित्याक खोर वारें ती लोटोन वचून धाकटुल्या वाऱ्या उदेशी ताणल्यान आपणाक जाय थंय ती व्हरूंक जाता. अशेंच जिबे सोबे घोडटा ती एक ल्हानसो सांदो खरो, पूण आपणाच्यान व्हड व्हड वस्तू करूंक जातात म्हूण तिच्यान बडाय दाखोवंक जाता. उज्याची एक धाकटुली कीट कशे भाशेन एक व्हड रान लासता तें पळयात. जिबूय उज्या भाशेन आमच्या सांद्या मदें जीब आपुणूच एक खोटेपणाचो संवसार. आख्खी आमची कूड ती खोटायता आनी नरकांतल्या उज्यान आपुणूच उलपोवन आपल्या उज्यान आख्खे सृश्टीचे चोख उलपायता. सगळे तरेची रानवट मनजात, सुकणीं, जिवाणी आनी मासळी मनशाच्या दमोवन जाता आनी मनशान दमयल्यान, पूण जीब दमोवंक खंयचोच मनीस शकना. ती मनशाक थार दिनासलोल्या वायट. मारेकार विका बोल्लोले. तिचे उद्देशी देवा बापाक आमी वाखाणटाव आनी तिचेच उद्देशी देवा सारक्या रुचलोल्या मनशाक शिराप दाव. आशिर्वाद आनी शिराप त्याच तोंडांतल्यान भायर सरतात. म्हज्या भावा भयणीनो, हें अशें जावंक फावना. देवाचें उतोरें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुज्या गोपान सर्वेस्परा आमकां बाळगून दवर. सगळीं म्हणया, तुज्या गोपान सर्वेस्परा आमकां बाळगून दवर. भोक्तीवन मनीस आतां नातूच. मनशाच्या भुरग्यां मदें विश्वासीपण उबोवन गेलें. एकामेकाक फोटोवन भोंवतात. लोटीक तांचे ओठ, घातकी तांची काळजां. सर्वेस्परा पाव आमकां. आमचो जबाब, तुज्या गोपान सर्वेस्परा आमकां बाळगून दवर. फोट उलोवपी ओठ, बोडाय दाखोवपी जीब, सर्वेस्पर कापून उडो. आमचे बोड म्हणल्यार आमची जीब, आमचे ओठ ते आमचेच. कोण तर आमचो दोनी असली तांची बोडाय. आमचो जबाब, तुज्या गोपान सर्वेस्परा आमकां बाळगून दवर. सर्वेस्पराची उतरां कीट नाशिल्ली निर्बेळ उतरां. 7 पावटी उज्यान घालून नितळ केल्ल्या रुपा सारकी. सर्वेस्परा, तुज्या गोपान आमकां बाळगून दवर. हे पिणकेच्या हातांतली आमकां सदां राखून दवर. आमचो जबाब, तुज्या गोपान सर्वेस्परा आमकां बाळगून दवर. उद्गार. सोर गुप्तो जालो आनी बापाचो ताळो आयकूंक आयलो. हो म्हजो मोगाचो पूत, ताचे आयकात.
Service for तुमची सोबे हासू लोका परमणे जेजुक्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ताचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्कांचे पोरबेक जेरुसलेमाक वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती पोरबेक सदांचे भाशेन जेरुसलेमाक गेली आनी पोरबेच्या दीस चलल्या उपरांत परतून येतले तेन्ना आवय बापायक कोडो नासतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांत फाटीं रावलो पूण तो वाटेच्या सांगात्यां बरोय आसलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चल्ली आनी सोयऱ्यां दायऱ्यान ओडगीच्या लोकां मदीं ताका सोदलो तो मेळोन जातोच ताका सोदीत सोदीत परतून जेरुसलेमाक गेली आनी ती 3 दिसां उपरांत शास्त्रां मदें बसून ताचें आयकून आनी ताका विचार करून आसलो तसो मेळ्ळो ताचे आयकताले ताका सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें ताच्या जबाबांचें मोठें अजाप दिसलें ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताच्या आवयन ताका म्हणलें पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें पळय कोणती हुस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्या आनी ताणें ताका म्हणलें तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदतल्यात तर म्हज्या बापाच्या घरान आमी आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसली पूण तो उलयलो तें ताका समजलें ना आनी तांचे बरी तो नाजरेताक गेलो आनी ताका कालतो रावलो ताची आवय हें सगळें आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली आनी जेजू जाणवायन पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशा मुखार वाडत वेतालो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे तर जे भाशेन हांवें सांगलें भुरग्यांक हाडपाक आय टोल्ड टू गेट युअर चिल्ड्रन फॉर मास बट ओनली आय थिंक 1 or 2 mothers have got. So the mothers and the children have disappeared. कित्याक हे भुरगे 1 or 2 कित्याक हे भुरग्यांचें नोवेन इज कॉल्ड चिल्ड्रन्स नोविना. That's why we have baby mother, Maria Bambina. Okay, we will take different Our Ladies, the apparitions or the different forms or different names. Today we are taking Our Lady of Hush. So this is not an apparition. This is the icon. This is the icon of Mother Mary. It shows one finger on the mouth and the other hand is just maybe raising the hand just to be quiet. Okay. So what it shows, Our Lady with a single finger over her lips, the universal sign for quiet. So this icon was painted by Father Emiliano Etenucci, maybe Italian Capuchin father. So he gave to late Pope Francis and he hung a bright red sign on his home office door. And it's read, "No complaining allowed." So through this portrait of Mother Mary, late Pope Francis appealed to people to stop, think and not drop bombs with their tongues. Okay? Yeah. So silence asks people to suspend their judgment and be merciful, because
We don't know what is going on with the other person, what wounds they carry, and that ignorance can lead to criticism. So backstabbing, envy, slander means we want to put down the other in order to glorify ourselves. So what to do? I will just go through all the slides and I will explain it later on. So what to do? If you want to say, if what you want is to say is neither true, nor good, nor kind, or useful or necessary, please don't say anything at all. So make sure love is the motive, as St. Augustine taught, silent out of love and speak out of love, always. So today we have in the Gospel, Mother Mary pondered in her heart, always. So if we judge the person, we abandon them. Whoever corrects, loves. We must do it together, saying, I will support you, I am here. So this is the Christian way. Yeah. And the last, okay. Our Lady of Hush ask for us the grace not to complain, but to think before we speak. So let us go back to the first slide. Silence. I want to ask you one thing. Is there silence in our home nowadays? Okay, garam. You think there is silence in our home nowadays? Or do we have little time for little silence? I don't think. All of us are busy doing other things. And today one more thing has added to our busy life. What is that? What is that? Mobile. Mobile also is added to our busy life. So some of us are daily so busy and engrossed in the mobile. This has really become a really nuisance, mobile. I see even the traffic police who are supposed to be alert. All the time they have a mobile. That fellow went without helmet. There. Mugging on the bike. When someone is sitting at the back, instead of looking around, they are looking at mobile. And we come to know afterwards the effects of it. If one buffalo comes, who gets the heat? The one who has the back. So, the world is telling us, don't remain silent. Don't remain silent. Okay? Make as much as noise you want. But no, we need silence in our life. We need silence. Just put the slide. Go. And that's why Mother Mary always, it is written, whenever she understood the things, she pondered in her heart. She pondered. Today in the Gospel you saw there were little fights between Joseph and Mother Mary, verbal fights. Maybe both of them accusing each other. And when Jesus told them, why you have to look after me? I am in my Father's house. So she was disturbed. But she didn't say anything. She went and she pondered over in her heart what this meant. Okay? Yeah, just go. So, one thing that Pope Francis tells us to this picture. What did he put on his office? Just before. Go back. No complaining allowed. So he put this picture on our Mother Mary's on his office outside. And it read, no complaining allowed. And also he appealed to people to stop, think and not drop bombs with their tongues. So all of us, we are famous for this, to drop bombs with our tongues. I hope you know what I mean. To gossip.
to go on gossiping. Because that person is not there in front of me, so I go on gossiping about him. So I drop bombs. So silence is very, very important, very important. So silence asks people to suspend their judgment and be merciful. The same Pope Francis used to tell, if you are tempted to gossip about people, bite your tongue. This is Jibbe Nasman. Can you do that? And then you'll know how difficult it is, how painful it is. Okay? That means we should avoid gossiping or passing judgment. Because see, why? Because we don't know what is going on with the other person, what wounds they carry. And that ignorance can lead to criticism. We never know what the other person is going through. So best is just to remain silent instead of passing judgments. So backstabbing, envy and slander means we want to put down the other in order to glorify ourselves. Okay. So in the Bible, we see the importance of silence. The first importance is reverence and awe. You see, when the angels, when the shepherds saw the angels in the field at the time of the birth of Jesus, did they make noise? No, they were filled with reverence and awe. So they remained silent. When Moses saw the burning bush, he didn't make noise. He also was in awe and in silence because he saw something extraordinary taking place. So first significance is what? When we remain, people remain in silence when there's just to show reverence and awe. Okay? Second is reflection and contemplation. The meaning of silence is I reflect and I contemplate. So this is one quality which we see in the Bible. So many people, we have the example of Mother Mary. She reflected and contemplated in her heart the things which she didn't understand. The third is humility. Silence means I am humble. I submit in submission. I show my humility when I shut my mouth. When I don't pass judgment, I accept. I show that I am humble. And the fourth significance is prayer and waiting. So when I remain silent, it's a sign of prayer and waiting. So we have the example of people waiting for the Messiah. So many of them, Anna, Simeon, they're waiting in silence, day and night, praying in the temple. Okay. So examples in the Bible we find people remaining silent. First is Jesus himself. Where Jesus remained silent? So that Jesus remained silent for 40 days. Where did he go for 40 days? Where he went 40 days? For picnic? Where he went somewhere and then he was tempted by the devil. Where did he go? In the wilderness, desert. So in the desert, Jesus and also our patron John the Baptist, they spent time in silence. So if you see Jesus spending more time in silence than in his public ministry. He just spent 3 years in public ministry. But all the other years, maybe after his, once he reached the age of 18, that was the age of adulthood, okay, young adult. He went and till 30 he remained in silence. So you see, so long Jesus remained in silence. Okay? Then Moses also, when he went before on the mountain, when he saw God face to face, he remained in silence. He remained, that's why his face was bright
like the sun, because he reflected, he was in constant touch with God on the mountain, and that's why God gave him this gift. His face became bright as the sun. So, what's the spiritual significance? When we are silent, we listen to God. So that's why I always say, at least 10 minutes before you go to sleep, just be silent. And you see, God will try to speak to you. The problem with this, we are so busy, and when it comes to speaking to God, we feel tired and we go to sleep. So there is no time for God to listen to Him. So when I remain silent, first thing I listen to God. Second, when I remain silent, I reflect on the scriptures. So before reading the Bible, I should remain in silence for some time. Ask the Holy Spirit to give me the grace to understand scripture. Bible vasana, kide zor asa, I don't understand. Remain in silence and ask the Spirit of God to reflect on the scriptures. And the third, when I am silent, I cultivate humility. Okay? I cultivate humility. So let us take the example of Mother Mary, our Lady of Hush. We always, not to pass judgment, good judgments, but to abstain from talking, from dropping bombs. And then to always ponder in our hearts the things we don't understand. May Our Lady of Hush help us to with this virtue of silence. उभी राहूया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या मागणी देवा मुखार आमी विबारुया. आमचे पाप साहेबाक बिस्पाक आनी सगळ्या धर्मांच्या फुडारीपण प्रिती मोगाची करण्यांनी आनी उतरांनी आपले फुडारीपण चलोवंक जेजू सारके सेवा चाकरी म्हण अपनावंक बापा लागीं मागुया. Jesus आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी सदांच पुजेचो भरपूर मोग आसूंक आनी मोगाची उतरां तांणी गरिबाची गोरीक सापोंडोलाची ओदीकपणान सेवा करूंक देवा बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या गांवांत आसलेल्या जाणट्यांची आनी पिडेवंताची मोगान सेवा करूंक हॉस्पिटलांनी आसलेल्यांक पिडेवंताचो मोगान इलाज जावंक बोणकोणींत आसलेल्यांक प्रिती मोगां वरवीं देवाच्या उतरांतल्यान पेकोवणी आनी नवी वाट मेळूंक तशेंच ग्रेगरियो पियादाद आनी पेरपेत हॉस्पिटलांत आसात तांकां पिडींतली बेगीनूच बरी कोर म्हूण देवा लागीं मागुया.
आयच्या देवाचे उतर आमी नियाल्ला वरवीं देवाचे मन आमचे दोर एकल्याचे कालीज बोरलोले जावूक आनी आमचो भावार्थ गोट आनी थीर करूंक मारये भाशेन ओग्यापणांनी फिरगोजेची सेवा करूंक आनी ओग्यापणाची शिश्ट सांबाळूंक आमकां आदार मागतना आयज सेवक ही मिसाजी मांडावळ करता तर मिसाचो लाभ तांकां लागून आनी सेवाचे मन आमकां तांकां बोल मागुया. बोदळ बापा ह्या मागण्यांचेर आशिर्वाद घाल आनी बूक करून ओगेपणांची देणे आमकां दी आनी जी मागणी आमी बोल्ल्यांत तुका जाय जाल्यार तुजी खुशी जाल्यार ती आमकां फावो कर. आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुमिया भोरवी. म्हजे बाबंदी आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून म्हाका हे तुमच्या घातले बलिदान आपल्या मनाक आनी वरवीं आमच्या याके पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पूर्ण मानून घेवन देवा आमचे मोगळ बापा तुज्या एकल्या पुताचे आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयतना ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमी तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावन निर्मी म्हणून नम्रतायेन मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नांवे. सर्वेस्वर तुमचे सोबे हांसूं आमची काळ जावं उबारूया सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर पवित्र सासूची देवा सब कडेन सब ते आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निती आंकवारी मारयेक आमी नमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वकाणटाव तुका वंडितांव तुजी किती पोरगुटांव आपल्या आंकपणाची बोडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासीक प्रकाशणे संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी ताजे दिशीन देवदूत आनी सगळीचो सगळो दलबार तुजी तो महिमा वकाणटात. तांचे संगाती आमची ताळो मेळून अनुदान तुजी स्तुती आमी गायता. Perfect, perfect, perfect.
सर्वेस पोरता स्वर्गारी संसार पावला तुझ्या वैभवा उत्सर्गीत कसो ओसो उत्सर्गीत कसो ओसो सर्वेस पोराची नावी एका कसो उत्सर्गीत कसो ओसो उत्सर्गीत कसो ओसो बाबा करोसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाचो जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इजणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरोन ससूंक बेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो कदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची तेच परी जेवण जाचोच ताणें काल्स घेतलीत कोलोब्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सासीक करडाचें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें बारोवतलें हें म्हजें उगडासा करात भावार्थाचो गुट पोहर गोठुया Sognaci soave autocata Nani kashi pieta Pite poti Kohoi bhavani so Amin tuche moron kurkota बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उल्हास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सर्वींची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक बिदेचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनीक लिओ आमचे बागीन बापा फिलीप तेरेन सिमिया आमचे गोळी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय सर्वेस्परा तुजी चाकुर्णी मारिया विक्टोरिया स्वारीस ही आमची बोनीची काकूत कर तिका ह्या संवसारांतल्या आपूण वेरेर 2 वर्सां भरतात जशी पवित्र बरोबर जेजू बरोबर तुवें मेली तशीच ताचे बरोबर पुनर्बन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरवास मेल्यान तें आमच्या बाबा बोनीची काकूत कर तांकां तुजी इश्टाकुती मेळना समेस्तांक तुजें पोजवडीत तुमकां मोळी पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची दुआ करून मागता कितें भाशेन ग्रेगोरियो पेरपेत तशेंच पियेदाद जे हॉस्पिटलांत आसात ICUंत तांची काकूत कर आपलो वाडदीस उगडटात तांचेर आशिर्वाद घाल अशें आंगपर देवाची माय सांगाती तिचे पती भाग्यन जुसे भाग्यन दुर्वृतार सर्व काडी तुका मानवले त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासवण सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुजे पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आवर लेडी ऑफ हाश म्हणजे ओगेपण आमी सांबाळूंक आमच्या उतरांतल्यान आमच्या चिंतनांनी ओगेपण सांबाळून आमकां समजनात त्यो गोडितो सायबिणीच्या देवाच्या हातान आमी घालूंक हे भाशेन सायबिणीन आपल्या काळजान नियाळ्ळें ते भाशेन आमी बी आमच्या जिवितांत नियाळूंक देवाची कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी गोशी सरकार सुद्दां तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चिंतलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पथकां बगूस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडूं दिनाका पुलमेडांतली आमकां निवाड सर्वेस्परासो भाड्यांतली आमकां निवाड दोया करून जिवितांत सबसके आमकां दिसुगीचे सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारा जेदू किस्याचेण्याक आमी बोर भाशेन नोत्रेक तांतूर आमकां तुजुदा काकृती सोर पातकांनी सिटोय आनी सोर वखदांतली वाटाय सुमिया जेदूकिसा तुवें तुज्या दुर्मदांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाळतेचे दीस घाल आनी तुजे कशेंय प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूंच तुका एकपणान सांबाळ जो जिये ते राजपूत उलयता आयज सासूच्या ससनान सुम्याची शांती सुद्दां तुमचे सभे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात संवसाराची पाप कटली आमची काकूत कोण देवाची श्री संवसाराची पाप कटली आमची काकूत कोण देवाची श्री संवसाराची पाप कटली आमकां सुमिया किसाची कंट्रोल कशी होता तुमच्या जोटी आकाश अवजर आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक आमच्या जिवितांत जेन्ना आमचे सगळे वस्तू घडटात ते आमकां समजनात आमच्या काळजान बाळगून दवरूंक आनी ओगेपणी तांचे नियाळ करूंक आमकां उलो करता आपल्या माय भाशेन ताच्या जेवणांत तुमी सगल्यांक आसुटल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवनशें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच सुरान म्हाका बोलाकी म्हणजे
उभी राहूया. प्रार्थूया. सगळींचे बापा, तुझ्या आवयच्या पुताच्या आवयचो उडास काडून ह्या पवित्रवणान आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सरमुंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोरलें आन कामरेचे देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवं आमचें जिवीत तुवें सडलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवें. फाल्यां सकाळीं एकूच मीच आसतलें आनीक 11 वरांचेर आमची कॉन्फ्रारी वांगड्यांक भाव भयणांक एक सेशन आसतलें 11 ते 1 जुबली ऑफ कॉन्फ्रारी आमी समोर उरता फाल्यां. तर कॉन्फ्रारीचे वांगडी आसात आमचे गुजेचे कॉपेलाचे तिनूय कॉपेलाचे ताणी येवचें म्हूण मागता. आनी सांजे दोतोन भुरग्यांक 4 ते 5 वरांची तेस आनी उपरांत मीस. दोऱ्याचे तरानुमान हें गायन करचें.
सर्गीच्या देवाला सर्गीच्या मग आमचे पासून भोवभाग्य अंकवार साहेबिणी तुझ्या सुखींचे बापा आमच्या सरमंडळाक मनशा सैम दिवचे खातीर ओगोवणे जाणवायन आनी मोगान भाग्योन आंकवार मारेक तुवें जल्मा काडली आनी तिचो जल्माचो दीस व्हडा संरसान आमी समरुमता तुवें वेचून काडलोले जेजूचे आनी आमच्या आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आमची मजत घेवन भावातान बोरभाशेन आनी मोगान वाडत वचूं तुजी भरपूर कृपा फावो आमकां दी आमच्या सुमिया तुझ्या पुताचे तुझे नावे देवाचो आदर आमचे सोबी आसो आजची मिसाची मांडावळ करी ऑल्टर सर्विस ताका 3 वाजता बरे भाशेन मांडावळ करा देखून